नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. अनैतिक संबंधांतल्यानूच बायलेन घेतलो घोवाचो जीव. दिवचले खून प्रकरणात पुलिशेन रमेशाची घरकान्न आनी साडवाक केली अटक. संजय स्कुलाच्या दुसऱ्या माळ्यावयल्यान पडून विद्यार्थी गंभीर. गोंय वैजकी हॉस्पिटलात चालू आसात उपचार. एशिया खेळा खातीर गोंयच्या कात्याक वयलोचो भारतीय पंगडात करचो आस्पाव. आमदार कार्लोस फेरेराची मुखेलमंत्र्याकडेन मागणी. धबधब्यांचेर सोरो पिवन वा सोरो घेवन येवप्यांचेर करतले खर कारवाय. रान मंत्री विश्वजीत राणेची शिटकावणी. थिये मुख्य उदका पायपलायन फुटून हजारांनी लिटर उदक गेले फुकट. नेटान सुरू आसा दुरुस्तीचे काम. आनी नो एंट्रींतल्यान गाडयो काडप आयले आंगलट. पुलिशेन दिली तालावां. आता पळयात खबरो विस्तारांत. दिवचलच्या सेतू संगम प्रकल्पाचेर घडिल्ले खून प्रकरण 8 वरां भितर सुटावे करपाक पुलिशेक येस आयलां. रमेश सिद्धागोळी ह्या तरणाट्याच्या खून प्रकरणात पुलिशेन रमेश हाची घरकान्न संगीता सयत ताचोच साडू रामू गवळी हाका दुबावीत म्हणून धरल्यात. अनैतिक संबंधांतल्यान हो खून जाल्ल्याची म्हायती फुडें आयल्या. दोगांय दुबावीत आरोपींनी खुनाची कबुली दिल्या. दिवचलचे पुलीस निरीक्षक राहुल नायक ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास करतात. बुधवारा संजय विद्यालयातली सेकंड फ्लोराची रेलिंग कोसळून विद्यालयात शिकपी 43 वर्साचो भुरगो जमनीर कोसळ्ळो. ताका गंभीर दुखापत जाल्ल्यान बेगोबेग लागसारच्या भलायकी केंद्रात दाखल केला. हो अपघात सकाळच्या 10-20 वरांचेर घडलो. ह्या अपघाताक संजय स्कूल जापसालदार आसा. देखून तांचेर खर कारवाय करतलो अशें आमदार कार्लोस फेरेरा हांणी सांगलें. नोंडेचो चेडो संजय स्कूल बिल्डिंग आहा ती आधार कार्ड कोत्तात ते सेकंड फ्लोर थिंतान आयज 10-20 पडलो. सेकंड फ्लोरांतल्यान पडलो बी. पयलो तो पत्र्यार पडलो. पत्र्यातल्यान सारको सकला पडलो आनी पडलो तो उदारे पडोंक ना, पेंगटार पडलो. पेंगटार पडून ताका खूब म्हणजे इंजरी जाली. एक तर हेड इंजरी जाली, तातूंत ताका 4 पोंत पडले, हाताकूय पोंत पडल्यात आनी मेन ताका प्रॉब्लम जाले ब्रिदिंगाचे, कित्याक ताका हार्टा लागीं सायडीक रिबान इंजरी जाली. तातूंत आतां ताका होल्ड केला थिसोर आनी पायप पास केला सो दॅट ही डजंट हॅव डिफिकल्टी इन ब्रिदींग. आनी तातूंत ताचें रगत भायर काडटात आनी एके सायडीन रगत इनवर्ड करतात, दुसरे सायडीन रगत घाला ताका. म्हाका तांचे अगेन्स्ट कंप्लेन करूंक जाय इस्कॉलाचे बिल्डिंगाचे, कित्याक आतां पळय आयज म्हजो नोंडेचो चेडो पडला, फाल्यां आनी कोणूय भुरगीं पडटलीं, कोण जाणटी उबी आहा, कोण बायलो उबो आहा, दादले उबे आहा, कोणाच्यांनी पडो येतात. आयज म्हज्या भुरग्यां लागीं इन्सिडंट जालें, हें कॉलेप्स जाला, तो दुसऱ्यांकूय जावंक शकता. तो प्लीज हाचेर म्हाका एक्शन सारकें सिरियस जाय. Maintenance of government buildings and I insalle pasan are you doing regular audit also audit करूंक जाय. कितें हांवें सांगलोलें आतां हें संजय स्कुलां जालां, हांवें दाखयलें आर्किटेक्चर कॉलेजान, आर्ट कॉलेजान बिल्डींग थिंग हें प्लास्टर पडटा, लिकींग जाता आनी ते आनी पडले जाल्यार मागीर भुरग्यांचे डेंजर जातले. आयज आतां आमी आयकले ते प्रमाणे ते रेलिंग पडले, ते रेलिंग पडपा आशिल्ले ते पडले
आणि भुरगो special child has fallen. Oh, It his is a name, very, sir? don't have to say the name. A special child has fallen. It's a very sad story. It's tragedy, unfortunately, that this had to happen in a school for special children. This is not safe environment. It's a special school where there should be safe environment. And if parents bring children here and they can't be assured of safe environment, I say God help those who reach this building. But I say one thing with firmness: there has to be an accountability and somebody has to answer for this. Whoever it is, however high or low, I will demand that the police must register an FIR. मुकावयल्या एशिया खेळां खातीर गोंयच्या कात्या कोयलोचो भारतीय पंगडात आस्पाव जावचो हाचे खातीर आमदार कार्लोस फेरेरान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची भेट घेतली. गोंय हे ल्हान राज्य आसा, देखून एखाद्या सर्ती खातीरची पात्रताय मेळूनय ताका कुशीक काडप हे बरोबर न्हय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हातूंत लक्ष घालून विंड सर्फर खात्याचो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी आमदार कार्लोस फेरेरान केल्या. ती कात्या कुएलो म्हणून आमचे गोल्ड मेडलिस्ट आसा ती विंड सर्फर, तिका सडनली लास्ट मिनट तिका आमची एशिया स्क्वॉडाचे काडली. कित्याक काडले आनी कसलो रिजन आशिल्लो तो आमकां खबर ना. म्हणून हांवें सीएमा सांगलां, इट इज अ प्रायड फॉर गोवा वेन शी इज रिप्रेझेंटींग. यू कांट डू दीस इनजस्टीस टू आवर गर्ल. सो आय वेंट टू आस्क सीएम टू पर्सनली, कितें जाता आमी ट्वीट करतात देन नथींग लायक दीस. I felt that it's my duty to go and call upon him and make sure that he will. So he told me that he is going to speak to Anurag Thakur, and but I hope that he does this in the evening because pressure of work or chief minister. But I told him I want result. I want that the girl should be back in the squad and she should be going in for the tournament, because a girl is the only girl who is performing and the girl who is shining for Goa. I can understand तुम भरपूर टीम होतात and they come back with 0 goals or 8 goals against them, with coming as total losers. You are sending this kind of teams. But here when you have a gold medalist who is going, you have one who can shine for Goa, bring laurels to Goa. I think you should not do injustice to people like this. Children's future पासून काबार जाता. Aspiring sports people, sports personality, I mean sports children. So they want to reach a certain level, certain mark. If you have this kind of frustration, they will leave. There will be no more charm in going in for sports. And in sports, there should be no politics. So I believe that you should be fair, and the government of India should reconsider the decision and make sure that she's back on the squad and she should represent our country and bring laurels for Goa. बुधवारा रान मंत्री विश्वजीत राणे हांणी नेत्रावळी वन्यजीव अभयारण्यात नेचर इंटरप्रिटेशन सेंटरचे उक्तावण केले. ह्या वेळार ताची घरकान्न तशेंच पर्येची आमदार देविया राणे आनी सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय हाजीर आशिल्ले. ह्या सेंच्युरीक भेट दितना गैरवर्तन आनी सोरो पिवन मस्ती करप्यांचेर खर कारवाय करतले आनी कोणूय हे गैरवर्तन करतना दिश्टी पडल्यार 25,000 रुपयांचो दंड घालतले अशें रानमंत्री विश्वजितान सांगले. जबाबदारी घेवपाची आमी पळयल्ले आसा. खुबशे कडेन आमी पळयता की लोक ड्रिंक्स घेता आनी वॉटरफॉलान वयता. आमकां जर आमी आतां सुभाष फळदेसाय आसा आनी आमचे सौरभ PCCF, राजीवजी, उमाकांतजी, हे सगळे सिनियर आमचे ऑफिसर. हांवें तांकां विनंती आतां करूंक ना ऑफिशियली, पूण करतलो जर आमकां ड्रिंक्स घेवन आमी अलाव करचे ना. जर ड्रिंक्स घेवन आमकां कोण सापडलो, सरळ एक हाय फायन करपाची गरज. 25,000 रुपया तांकां फायन सरळ घालतलो ना जाल्यार तांकां आमी बूक करून अरेस्ट करतले. हें कितें, लोकांचे परिवार उद्ध्वस्त जाता. कोण जर हांगा येवन पिवन वयल्यान पडलो काय खंयचे, प्लस फॉरेस्ट गार्डची जबाबदारी आहा, तांकां सांबाळपाची जबाबदारी ना. म्हणून आमी दृश्टी कडल्यान आमी थोडे लोक घेतलेले आसा आनी मुख्यमंत्रीन ते सँक्शन करून दिल्ले आसा. त्याच बरोबर बाब सुभाष फळदेसायचे एक रिक्वेस्ट आशिल्ली, कांय मुद्दे आशिल्ले, ते सगळे मुद्दे एक एक करून आमचे PCCF आनी APCCF आनी आमचे स्वरूप कुमार DCFाक घेवन ते बसून त्यो विशय सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करता. जर कोण आमकां गावलो, फाल्यां लोकांनी म्हणूं नये, जर कोण आमकां पिवन बिवन बाटल्यो आमी गाडी, प्रत्येक गाडी एक आमकां क्या करना है की गाडी हांगा चॅक करतलेच. आमी पुलिसाचो बी आमी हेल्प घेतले, आमकां सगळे चॅक करून आमी भितर धाडटले. बिरेस्तारा थिवी वाठारांतल्या चर्ची लागसार आशिल्ल्या मुखेल रस्त्यावयली उदकाची पायपलायन फुटून हजारांनी लिटर उदक इबाड जालें. थळाव्यांनी बेगोबेग भौशीक बांदकाम खात्याक कळीत केलें. भौशीक बांदकाम खात्यान दखल घेवन दुरुस्तीच्या कामाक सुरवात केल्या.
सांतिनेज इगर्जे मुखार गोमंतक भवना सामकाल्ल्या रस्त्यार नो एंट्रींतल्यान गाडयो काडप्यांक पुलिशेन तालावां दिली. सांतिनेज इगर्जी सामकार गोमंतकाच्या फाटल्यान भितर येवपी रस्त्याचेर नो एंट्री बोर्ड मारिल्लो आसा. तरी आसतना कांय लोक ह्या रस्त्यावेल्यान गाडयो भितर काडटात. एखाद्या वेळार अपघात जालो जाल्यार ताका कोण जापसालदार तेन्ना दर एकल्यान जतनाय घेवप गरजेचें अशें पुलीस सांगतात. नो एंट्री भितर गाडी येता जायते जाण कंप्लेंट करता वन वे नो एंट्री बोर्ड आसतना लोक भितर सरतात ओके आनी एक्सिडेंट जाता म्हणजे वॉल टर्न आहा हय नो एंट्री तेका लागून ती चलन करता. ओके कितले जाणांक सर फायन दिले आतां आतां? 6 जाणां 5 जाणां केल्या ओके. आतां येयले आमी 10-15 मिनटां जाले हां. 5 जाणां केल्या. ओके अशें आमी केन्ना केन्ना येवन विजीट करून आमी चलन करतेच आसता तिका. ओके कितली म्हणजे फायन कितली आसा? मिनिमम 500 नो एंट्रीची 500 फायन मारून दिता आमी. 28 ऑगस्टाक रातच्या 2:30 वरांचेर नासनोळा वाठारांत एका दुचाकीक उजो लागिल्लो. हो उजो लागलो काय कोणे घालो ते कळपाक मार्ग ना. पुलिशेन घडणुकेचो पंचनामो केल्लो खरो पूण दुसरे वटेन तपास करूना. देखून आमदार कार्लोस फेरेरान तिडक उक्तायल्या. नाशनॉला एक इन्सिडंट जाल्लो कोणाची बायक उलपयली आनी हांवें चॅक केलें तेन्ना कोणाची बायक म्हण आय ट्राय टू फायंड आवट विथ द पुलीस अँड आय कूड नॉट गेट एनी आन्सर कित्याक द हेड कॉन्स्टेबल देर हॅज नॉट रजिस्टर्ड एनी ऑफेन्स ही ओनली रजिस्टर्ड इट एज अ बर्निंग केस बट नथींग इज आय थिंक इज नॉट इवन रजिस्टर्ड अ बर्निंग केस कांय गायल ना सो हीज थिंग इज समवन हॅज टू कम एंड रजिस्टर an offence. There is nothing like this. The moment such kind of arson takes place, it is his duty to register an offence, investigate. First investigation, konachi gadi. Then find out the owner. Find out whether the owner was riding the bike or he gave it to somebody else. Whether this is a case of ordinary accident or whether it's a case of some revenge. So revenge zalya te परत repeat जातले. So if you try to trace down, get CCTV footage and सगळे लागी आहात ते, you try to get this, then you can do it. But I feel that this head constable, for reasons best known to him, is not doing his duty, and if he is not registering any offence, I feel that he is incompetent. He should be suspended and he should be dismissed. We don't want this kind of people who are not working and getting their salary at the end of the month. These are disgrace to the police force, and I will call upon the DGP to make sure that he takes action against such kind of an inefficient and useless head constable, and make sure that law will take its course and he will have to take action on this basis. He will have to be moved out and somebody else should be replaced so that we can make sure that action is taken properly. हडफड्या वाठारांत पवित्र दास हांणी भाड्याच्या घरात गळ्याक फास लावन जीव दिलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पवित्र दास 26 वर्सां पिरायेचो तरणाटो पश्चिम बंगालांतलो रहिवासी सध्या हडफड्या वाठारांत जेजास दे कोस्ता हाच्या घरांत भाड्याक रावतालो. मरणाचें कारण कळुना हाचो फुडलो तपास सुरू आसा. कामाचं येयला तो निल्ला कामाचं हे निल्ला पण हांव तो चेडो येयला म्हणून हांव दार धाडायचा म्हणून हांव गेलो तिथं दार धाडायचा म्हणून थंय गेल्या उपरांत मागीर तो हांवें म्हणलें कितें जालें रे पळोवंक जाय हांव फाटल्यान गेलो हांवें वद्यावर दार धाडायलें हांव फाटल्यान गेलो फाटल्यान विंडोतल्यान पयल्यार मातशी गेलो मागीर तितून हांव धांवन येयलो आनी ताका सांगलें आरे उसने फाशी लिया मागीर हांवें कॉल केलो हांकां कोणाक रिवन कॉल केली त्यांचे मेन असतात तांकां गौरव म्हणून आहा तांकां कॉल केले
आणि तेजे उपरांत ते येयले ते म्हणाले आपण अंकल येतात पुरावा आमी गेलो तिचो विंडो गेलो विंडो सीन ते म्हाका दिसना तो विंडो सीन सारको कितें पळय तें मागीर ते विंडो उकडपाचो गेलो ते विंडो काच तुटली फटकन मागीर ओपन केलें आनी पळयलें मागीर तितल्यान ते रियोचे भुरगे येयले रियोचो सर येयलो बस हांवें म्हणजे 6:30 हांवें हें केलां तेजो पळयलां मागीर हांवें रियो फोन मारलो तेका येयलो आनी मागीर तेका सांगलें बाबा हें केलें तेणें चेड्यान तूं येवन पळय तेची कितें करूंक जाय पळय तें मागीर तो येयलो एकलो ना तेजे बरोबर आनी 2 जाण आहले ते कामदार टायल्स बसयता तांकां तेणें रावपाक 2 दीस दिलेले एकलो ते 2 जाण गेल्या उपरांत हो एकलोच रावतालो म्हणजे तशें ते 3 जाण आहले 2 जाण गेल्या उपरांत हे तेणी 2 जाणांक कामदारांक धाडलेले तेंचे कामदार वर्कर्स म्हणजे टायल्स तांकां मग ते रावताले तेंचे बरोबर तांकां हांवें सांगलेलें झगडी बिडी कितें केलां पळय तें म्हाजेरूय बरो उलयतालो हांव सद्दां ताका विचारतालो. सोमारा फातोड्या माडेल वाठारांतल्या कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर एका मानायाचो खून जालो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सोऱ्याच्या घोळेत एका मानायान दुसऱ्या मानायाच्या तकलेर फातर मारलो अशें पुलिसांनी सांगलें. फुडलो तपास सुरू आसा. गॅस सिलिंडराचे देंवयल्ले मोल हे रक्षाबंधनाचे गिफ्ट आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. गॅस सिलिंडराचेर 200 रुपया देंवयल्ले खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान प्रधानमंत्र्याचे उपकार आटयल्यात. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी गॅस सिलिंडराची प्रायस 200 रुपयांक कमी केली. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्यांनी रक्षाबंधनचे गिफ्ट हे पुराय भारतवर्षांतल्या सगळ्या माता भगिनीक दिल्लें आसा त्या खातीर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या समेत लोकांच्या वतीन तांचें खूब खूब अभिनंदन. बाणावलेचो जिल्लो पंचायत वांगडी हेन्झिल फर्नांडीसाचे ओबीसी प्रमाणपत्र खंडपीठान रद्द केलां. क्रिस्तांव मेस्त हे विश्वकर्मा, चारी आनी मेस्त ह्या गटांत येनात. ताका लागून हेर मागासवर्गीय जातींत हांचो आस्पाव जावपाक शकना असो निवाडो गोंय खंडपीठान दिला. ते खातीर हेन्झिल फर्नांडीस हांचे जिल्लो पंचायत वांगडीपद धोक्यांत आयलां. मजगतीं खंडपीठाच्या ह्या निर्णयाचेर आमदार वेन्झी वेगसान खर शब्दांनी निशेध केला. सो आज गोंयच लोकांक एक सारको शॉक जालो की एक यंग तरणाटो पयली पार्टी जो आम आदमी पार्टी केलो ZP जालो आनी ही कम्स फ्रॉम अ मेस्त कम्युनिटी म्हणटाय ती कार्पेंटर कम्युनिटी क्रिस्तांव भुरगो मेस्त कम्युनिटी येयलो. हे सरकारान हे गव्हर्मेंटान सर्टिफिकेट दिली ताका एक 2010 सर्टिफिकेट आली ते कडेन मेस्त म्हूण आनी मेस्त कार्पेंटर म्हूण ओबीसी सर्टिफिकेट इश्यू केली 2010 आनी मागीर तेजेरीच 2020 आतां हे सरकारान ताका परत ओबीसी सर्टिफिकेट इश्यू केली विथ द फोटोग्राफ बी सगळें घालून. आनी हे सगळें आसतनाच हेच सरकाराक डबल इंजीन जाता जे दुसरे इंजिनाक हायकोर्ट आहा तो हायकोर्ट आतां चोय क्रिस्तांवाचे कितून आड येता तो हायकोर्ट आतां क्रिस्तांवाचे आड येता आनी म्हणटा की सगळे जे क्रिस्तांव आहाय तेच्यान मेस्त जावपा जायना कित्याक बरयलो ना मेस्त म्हणटाय तो क्रिस्तांव मेस्त म्हणटाय तो कोंकणो या मेस्त म्हणटाय तो कोण. आज चोय कितें जाता तें गोंयांत आज गोंयांत कितें जाता तें हें कळ्ळो आनी आमानी आनी ST कम्युनिटी ओबीसी कम्युनिटी हेंक सगळ्यांक रिजर्वेशन दिवपाक सोदताय. हो सगळो आतां ST कम्युनिटी पूण तो ST भुरगो जोरी तर हा लिडर जालो आनी CM जावपाक वयता जाल्यार तेका दिनाय तेका स्पिकर करपाचो आनी काय न्हू पूण CM करूंक जायना. CM केलो जाल्यार सर्टिफिकेट फोगत पडलें. आज गोंयकारांक पडून पडलें की तूं ओबीसी सर्टिफिकेट रॉंग आहा म्हणटा. तुमगे सरकार तुमगे कोर्ट जे आहाय तुम्ही मॅनिपुलेट करताय म्हणटाय की ओबीसी सर्टिफिकेट रॉंग आहा. ओबीसी गेन ती सर्टिफिकेट गेन इंजिनियर जालो. सो इंजिनियरिंग सर्टिफिकेट आतां कितें करपाचें भायर उडोवपाचें कित्याक ओबीसी सर्टिफिकेटाचें इंजिनियरिंग केलें न्हू ताणें. सो ओबीसी सर्टिफिकेट घेवन इंजिनियर जालो सो ती इंजिनियरिंग आतां कॅन्सील करपाची कित्याक गुन्यांव कोणाचो तुमगे सरकार तुमगे गव्हर्मेंट तुमगे एस्टॅब्लिशमेंट आनी वयल्यान स्टेट सांगता पळय म्हूण आनी हायकोर्ट सांगता आतां इट इज नॉट अ वॅलीड डॉक्युमेंट बिकॉज मेस्ता म्हणटाय ते क्रिस्तांव मेस्त म्हणटाय ते ओबीसी न्हू आनी क्रिस्तांव मेस्त म्हणटाय ते ओबीसी. सो आज आख्खे आमकां रोमन कॅथलिकाक चोय कितको फुगा कोताय ते आज हे प्रत्येक जाणाक कळपाक बरें
आज हे बिस्ट ZP भुरगो वय शकतो तांकां चोयता कितको काम करता कितको हें करता आनी आज आम आदमी पार्टी हांव आज MLA मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितकोन काम करता सगळ्यांक चोयता आनी ZP कितकोन काम करता आनी एक ZP हे केलें तिणें आतां दे आर ट्रायंग टू क्रिएट अननेसेसरी डिसहार्मनी इन द होल स्टेट. बुधवारा वर्स पद्दती प्रमाण नुस्तेमारी खात्यान नारळी पौर्णिमा म्हणल्यारूच सुता पुनवेच्या निमतान दर्याची पुजा केली. दर्या शांत जावन नुस्तेमार भावांक कसल्योच आडी अडचणी येवच्यो न्हय म्हणून ही पुजा दर वर्सा करप जाता. दर्यात नाल्ल अर्पण करून नुस्तेमारी मंत्री निलकंठ हळर्णकारान दर्याक सांगणे केले. आज नारळ पौर्णिमा आणि वर्ष पद्धती प्रमाणे फिशरीज डिपार्टमेंट नारळ फुलां सोडून समुद्राची पूजा करता. त्याच्याबरोबरच 12 भद्राचो धनी चोपडेचो वेता हेका याद करून ही पूजा करता. जेणे करून सबंद गोंयांत जे मच्छीमारी लोक आहात नुस्तेकार लोक आहात तांकां सिजन हो सबंद बरो वयचो. तेज्या बरोबर तेंच्या कामगारांक आनी तांकां बरें आरोग्य गावचें आनी वयता तें यश जावचें आनी तेंचे दर्यान कामाक गेल्या उपरांत थंय संकट येवंक जायना म्हणून ही प्रार्थना करता. आनी तेज्या बरोबर सगळे डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आमचे डिपार्टमेंटाचे सेक्रेटरी ही डायरेक्टर प्रयोगकारी सगळ्यांच्या समक्ष आमच्या स्टाफाच्या समक्ष तुमच्या फुड्यान देवा कडेन प्रार्थना केल्या सगळ्यांक यश येवचें बरी प्राप्ती गावची दर्यान वाड गावचो आनी लोकांनी नुस्तें सवाय गावचें. करंजळे दर्यावेळेर रापणेच्या जाळ्याक बरेच नुस्तें लागलें. जाळ्यांत मोठ्या प्रमाणात नुस्तें मेळिल्ल्यान नुस्तेकारूय धादोशी जाल्यात. करंजळे दर्यावेळेर ह्यान आदीं रापण ओडल्यात पूण इतल्या व्हडल्या प्रमाणात नुस्तें मेळूंक नाशिल्ल्याचें नुस्तेकार सांगतात. नाल्लाच्या पुनवे दिसा करंजळे दर्यादेगेर नुस्त्याची रास पडिल्ली. रापण मारून करमटाचो लोट दर्यादेगेर पळोवपाक मेळ्ळो. पाटले आनी बालदी भरून नुस्तें पळोवपाक मेळ्ळें. करंजळे रावपी पारंपारीक नुस्तेकार कितलेशेच वर्सां रापण मारून नुस्तेमारी करतात. नुस्तेबंदी सोंपल्या उपरांत करंजळे मोठ्या प्रमाणात रापणा वरवीं नुस्तें मारतात. आतां आमकां चड हाम पडला हिंगा. आमकां मुड्डूस आहा बांगड्या हेजें कॉम्प्लीट आहा आनी आतां हे बुडटा आतां वता लेबर हे लेबर सगळे आतां वतले भरूं. आतां सद्या आमकां भरूंक जायना अजून चड आहा लोड. आतां उदक आतां हायट हाडले ते कडेन हायट हाडले म्हळ्यार माती भरतली एका मागीर तितले मागीर भरूंक फास्ट मेळचें ना आमकां ते फॅक्टरी करता नुस्तें आनी मागीर बांगडे बांगडे आहा न्हू ते सेल जाता. तुमच्या मना सारकें मेळ्ळा. हय नुस्तें बरें मेळ्ळां नुस्तें बरें दिया. ह्या दिसांनी करंजळे बांगडे पळोवपाक मेळटले पूण आयज तांची सुवात करमटान घेतल्या. करमटा बरोबर बांगडे कोळवेचे आनी हेर नुस्तें दर्यादेगेर विकपा खातीर आसले. आयज आमी आसात करंजळे दर्यादेगेर. हांगासर रापण मारून नुस्तें मारपाची परंपरा आसा आनी वर्सानुवर्स हांगासर रावपी नुस्तेकारांचो हो धंदो जावन आसा रापणेन नुस्तें मारप. आयज नाल्लाची पुनव आनी नाल्लाची पुनवे दिसा नुस्तेकार भाव दर्यांत नाल्ल सोडून देवा कडेन प्रार्थना करतात मागतात की तेंचो जो धंदो आसा दर्यान वचून नुस्तें मारपाचो तो सुरक्षीत उरचो. जे नुस्तेकार भाव तेंचे दर्यान वयता खोल दर्यान तांकां राखचे आनी परत येतना तांकां बरो जितके कॅच आसा जितकें नुस्तें मेळटा तितकें बरें नुस्तें ते घेवन येवचें आनी तेंचो धंदो बरो चलचो म्हणून. आयज पळोवंक शकता आयज रापणेक बंपर कॅच लागलेलो आसा करंजळे दर्यादेगेर. तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता. आयज ह्या रापणेक करमट आनी बांगडे आयज करमटाची म्हणटा ती रास सामकी खूब पडले हांगासर आनी आजून पळोवंक शकता हे कामगार आसात ते हितून घालून पाटल्यांनी घालून व्हडले हितून ट्रंकान घालता आनी हांगासरल्यान आतां ते मेन मार्केटान वयपाक लागला. आयज पळोवंक मेळटा ते आमकां करमटाची रास. तितून थोडे बांगडे आसात चड पडोंक ना. बांगड्याक लागून लोक हांगासर धांवन येतात. करंजळे दर्यादेगेर बांगडे तितके लागूंक नात आनी मागीर पळोवंक वयता ते कळवेचे बारीक इसवणाची पोरां आनी हेर बारीक बारीक नुस्तें हितून शामील आसात. गोमंतक टीव्ही खातीर करंजळेच्यान समीप नार्वेकार. रक्षाबंधन पुराय गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयलें. गोंयभर जायते कडेन भयणुलांनी आपल्या भावाक राखी बांदून तशेंच तोंड गोड करून ही परब मनयली. रक्षाबंधन म्हणल्यार भाव आनी भयणी मदले अपुरबायेचे नाते सांगपी परब. भाव हरशी म्हणून आपल्या भयणुलांची काळजी घेतातूच पूण परंपरे प्रमाण ह्या दिसाचें खासा महत्व जावन आसा.
आडगाव भलायकी केंद्रात कमलेश्वर उच्च माध्यमिक विद्यालयाच्या भुरग्यांनी दोतोर नर्सी तसेच पेशंटाक लेगीत राखीव बांधल्यो. माध्यमिक विद्यालयातल्यान NCC आणि NSS ग्रुप हांगा येयल्ले आसा पेडणेची CHC कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान. हाज्या फाटलो उद्देश असो की हांगा जे डॉक्टर्स आसात, नर्सीस आसात, जे आमच्या खातीर अहोरात्र झडटात आणि त्याचबरोबर हांगा काही पेशंटय आमकां मेळ्ळे जेंकां आमच्या भुरग्यांनी राखी बांदली. तर जेणे करून आमची जी म्हणजे आमच्या भुरग्यांची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ती तांकां आयज कळिल्ली आसा की अशेंच ते जशे डॉक्टर नर्सीज आमचें रक्षण करतात तशेंच आमीय बी तांचें रक्षण करपाक जाय हे दाखोवन दिवपा खातीर आयज आमी हांगा येयल्ले. आमच्या खातीर आमचे डॉक्टर्स आसात ते खूप मेहनत करतात, दीस रात आमच्या खातीर आमची केअर घेतात. त्यांच्या खातीर आमी कितें तरी करूंक जाय म्हणून हो आमचो एक उद्देश आसलो की तांकां आमी राखी बांदून आमचे जे केअर आसा तेंच्या फुडें ते आमी दाखोवपा खातीर आमी आयज सगळे हांगसर NCC आणि NSSची आमची टीम आसा जी आमी हांगा राखी रक्षाबंधन सेलिब्रेट केली. खोर्लेचो सखी सहेली आणि ब्राह्मण कुमारी हे दोन्ही पंगड वांगडा येऊन म्हापशा उजो पालोवपी दळात वचून रक्षाबंधन मनयलें. हे एप्रिसिएशन दिवन तांकां प्रेरणा दिवप, उबारी दिवप हे म्हत्वाचें आसा जे आमचे खोलीम सैली सदांच आमी करता आणि आमकां आमचें भाग्य समजता ह्या रक्षाबंधनाच्या दिसा आमकां हे एप्रिसिएशन दिवपाचो आमकां भाग्य मेळ्ळें. त्याच्या खातीर हांव फूल फायर स्टेशनाचे जितले हांगासर आसा म्हणजे भावबंद तांकां अलॉंग विथ श्री कृष्णा पर्रीकर हांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. आमकां बायलांक हे व्हडलो म्हणटा संद दिली आणि तितूनसून तुमकां एक छोटी भेट का जायना हे तुमकां दिवपा खातीर आमकां हांगासर एक परमिशन दिवन हांगासर कार्यक्रम घडोवन येवपाक एक बऱ्या दिसा आमकां संद दिल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज रक्षाबंधन दिसाचो औचित्य साधून जायंट्स ग्रुप ऑफ खोर्लीम सहेली सगळे त्यो सहेली हांगासर फायर स्टेशनार येयल्ली आसा. फावंडर मेंबर डॉक्टर नूतन बिचोलकर, सहेली ग्रुपाचे प्रेसिडेंट डॉक्टर स्वाती दिवकर आनी तेंचे मेंबर्स तुमकां ऑलरेडी वेलकम जाल्ले आसा. आतां तुमकां थँक्यू म्हणपाचें एक व्हडलें हें तुमी म्हाजेर सोंपयल्लें आसा. आयज हे दिसाच्या औचित्य साधून तुमी आमच्या भुरग्यांचो जो सन्मान केला हांगासर हें पळोवन खूब बरें दिसलें की एक इन्सिडंट हालींच घडला शेनवारा फाटल्यान. आज तुमी मंगळारा बुधवारा हांगासर पावली आनी आमच्या क्रू मेंबराचो तुमी सन्मान केलो प्लस सगळ्यांक रक्षा बांदल्यो. आमी तुमकां सदांच उतर दिता की हेज्या फुडें आमी तुमच्या कसल्याक आकांताक म्हापसा फायर स्टेशन खंयच्याय आकांताक आमी धांवन येतले आनी अशेंच हे जे 60 भुरगे आसा तितून एक प्रवीण गांवकर 59 उरता ते सगळे प्रवीण गांवकर जातले हे तुमकां हांव उतर दिता. फायटर प्रवीण गांवकर यांच्यानी एक बरें व्हडलें काम केल्लें आसा. त्यांनी एका चलयेक सेव केल्लें आसा आनी ही गजाल फाटल्या दिसांनी आमच्या शहरान सगळ्यांकूच खबर आसा. तेका लागून आमी ही सहेली तर्फे तेंचे सन्मान करता. 70 वाळपय केशव सेवा श्रधना हे स्पेशल स्कुलात रक्षाबंधन उमेदीन मनयलें. हाताच्या मानगटार राखी बांधून रक्षा करपाचे उतर रक्षाबंधना वेळार भयणांनी दिलें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. लंच टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा कुंकळकार तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक